त्याचबरोबर जगप्रसिद्ध पाळोळेचो समुद्र किनारो आनी फाटल्यान पळयल्यार काणको समुद्र किनारा वयलो हे काणको बेट 50,000 घेवपाक ताजी काळजी सरकारान घेतली आसा. अंडरग्राउंड केबलिंगाच्या माध्यमांतल्यान पूर्णपणे हाजी म्हणजे लायटीची वेवस्था संरक्षण केल्लें आसा. आज आमी रस्त्या संदर्भात नेटवर्क वेगळें जायत न्ही की म्हाका दिसता संपूर्ण मतदारसंघ आसा न्ही खंयच प्रकारचो आमचो एक खड्डो पडलेलो पोलीस पडचो जे काय उरलें आसा ते आमकां फुडल्या समज आगोंद आसतले म्युन्सिपालिटी आसतले फुडल्या समजचे 2-3 म्हयने तर तेय विशय सोंपतले ह्या सरकारची गती घेतली आसा. आनी त्यामुळे म्हाका दिसता ह्या सगळ्यांनी म्युन्सिपालिटी म्हणजे अर्बन डेव्हलपमेंटा संदर्भात विशय आसत किंवा ग्रामपंचायतीचे विकास आसत जाल्यार सुद्दां खंयच्याच प्रकारच्या डेव्हलपमेंटाक आमी कमी पडपाक दिवना. आनी त्यामुळे विजन आनी मिशन जो कन्सेप्ट आमी घेतालो की तो विशय आमी पुराय करपाक शिकले आसा. बऱ्याच वेळाचे हांगा विरोधक जे आसा न्ही आतां बेश्टोच बोवाळ करपाचो प्रयत्न करता की पयर आमी पळयलें की 3रो जिल्ल्या संदर्भात जो विशय आसा त्याय संदर्भात बोवाळ करपाक सोदताले. म्हाका आज कितें केलें खबर ना म्हाका पण त्यामुळे विषय समजून घेनासतना म्हाका दिसता काणकोणकार आज मडगांव आमच्या कलेक्टरेट ऑफिस आणि मडगांव कलेक्टरेट ऑफिस असले कारणान म्हाका दिसता पर डे सादारणचे 2 ते 3 मनीस एकडे वचले म्हाका दिसता विकली. पण आमचे कामां हाजे पयलीं आमचे डेप्युटी कलेक्टरेट केपें आशिल्ले त्यानंतर आमी डेप्युटी कलेक्टरेट काणकोण आयले आनी काणकोण आज डेप्युटी कलेक्टर सगळ्या प्रकारचे विशय आमचे आसा 70-80-90% विशय आसा न्ही हांगा डेप्युटी कलेक्टर मामला ऑफिसाक आमी सोदता. विषय उरता ते म्हाका 5-10% जे विशय उरता ते विशय जर आमकां कलेक्टरेट जे आसा न्ही आमकां 3rd डिस्ट्रिक्टान आमकां केपें जर गेलें तर म्हाका दिसता त्या विशया संदर्भात आमी सपोर्ट म्हणजे गरज आसा जर जाय ती ताजी विस्तृतपणे आसा आमी काणकोणकार आमी चर्चा करूया. म्हणजे आज जर बजेटाचेर चर्चा जर जायत न्ही की 3 डिस्ट्रिक्ट आसता तर 3 विभागून ते बजेट घालचें पडटलें. आनी त्यामुळे म्हाका दिसता नवीन डिस्ट्रिक्ट आसले कारणान आसा की त्या डिस्ट्रिक्टाचो सादारण 30,000 कोटी आसत जर जाय जाल्यार सादारणशे 10,000 कोटी डेव्हलपमेंटा संदर्भात जे आसा न्ही तो आमकां खर्च करचो पडटलो. आनी 10,000 कोटी डेव्हलपमेंटाक आमकां खर्च करपाक जाय. आमचे सगळ्या प्रकारचे विशय आसतले हेल्थ सेक्टर आसतले आरोग्य एज्युकेशन सेक्टर आसतले ह्या संदर्भात जीव विक्री विकास करपाक पडटले आनी त्या संदर्भात विचार करपाक जाय. आज हांव दुसरें उलयता आसा न्ही गरज आसत जाल्यार ताणें एक वेवस्थीत जे आसा न्ही एक चर्चा डिबेट आमी करूया आनी तातूंत कितें बरें आनी कितें वायट आसा न्ही हाचो एक सोंपो विचार करपाची गरज आसा. हांव मंत्र्याक इतलेंच मागता आमचे आरोग्य जे आसा न्ही म्हणजे हेल्थ सेंटर आसा ते अपग्रेड करपा संदर्भात तुमी पावल मारलें. विधानसभा चालू आसतना ती स्टेप्स घेतले डॉक्टर केदारनाथ अपॉयंट केलो आनी त्या कांय प्रक्रिया सुरू जाल्यो आनी त्या संदर्भात जर त्या आमी ठरयले दिसान जर पूर्ण जाले आसत जाल्यार म्हाका दिसता आमचो आरोग्याचो प्रश्न आसा आमच्यान सुट्टलो. मग त्या संदर्भात एक ग्वाही तुमी आयच्या आज दिवची आनी दुसरें हे आमचे काणकोणचे ते शहर जे ब्युटिफिकेशना संदर्भात आसा तुमी दिवचे आनी त्यामुळे तुमी वारंवार आमकां मदत करत आसा. सरकाराचो पूर्ण ताकदीसह जे आसा आमच्या मतदारसंघात म्हणजे सगळ्या प्रकारची मदत मेळटा की त्या ह्युमन म्हणजे महिलांच्या संदर्भात जे आसा सुद्दां जे आसा न्ही की अनेक विशय आसा न्ही लखपती दिदी म्हणून ह्या सगळ्या कन्सेप्टा संदर्भात आसा त्याही संदर्भात मदत जायत आसा. त्यामुळे सगळ्यांनी मागता की ह्या उरलेल्या काळात भितर सरकाराचो योग्य तरेन आमी मदत घेवची आनी जे जे विशय आसा उरलेले आसा ते आमच्या समोर योग्य तरेन मांडले आसा जर जायत न्ही तर विकसीत जावपाक व्हडलें कठीण ना. आज आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी विकसीत भारताचें स्वप्न पुराय करतात आनी तयार करता आसतना आज गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान की आमचे 2037 पर्यंत गोंय विकसीत जावचें अशें प्रकारचो नारो सोडिल्लो आसा. ह्या सगळ्या पयलींचेर आमी आमच्या काणकोण आसा विकसीत करपाच्या दृश्टीन सगळ्या पॅरामिटराचेर आमी विचार करता आनी ते पॅरामिटर आमकां पूर्ती करपाचो प्रयत्न करता. आनी हे सगळें करता आसतना की आज जे माननीय मंत्री आसा तांचे सहकार्य आरोग्य सेक्टर आसूं दी अर्बन डेव्हलपमेंटा संदर्भात आसूं दी बाकीच्या सगळ्या गजाली संदर्भात आसा कोण सहकार्य मेळटा तर आमकां मागता की अशाच प्रकारे आज जशें तरेन तात्काळ जे एखाद्या विशयाक संदर्भात लागले सुद्दां जात न्ही की डिसिजन ते तात्काळ दितात की अशाच प्रकारे डिसिजन दिवचे. आनी 2 गजाली आमकां ताणें आज सांगल्यो एक काणकोण ब्युटिफिकेशना संदर्भातलो विशय जो आसा खुलासो जाय आनी दुसरो आमचो आरोग्य सेक्टर जो आसा न्ही एक वेवस्थीत जर तुमी उतर दिल्लें आसा जाल्यार सुद्दां जायत न्ही काणकोणच्या तुमच्या हातान आसा न्ही 100% काम जालें अशें जाल्यार जावचें ना आनी त्या सुमार तुमी सहकार्य करचें अशें अपेक्षा व्यक्त करून 2 शब्द बरें. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.